नमस्कार, गोमंतक टुडेन हांव संजना काणेकर तुमकां येवकार दिता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो। आदले प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग हांकां दिलो निमणो निरोप। निगमबोध घाटाचेर सम्मान दिवन जाले निमणे संस्कार। मनमोहन सिंग हांच्या मरणाक लागून देशांत दुख्खाचें वातावरण आसतना गोंयांत सनबर्न जावप न्ही योग्य, खरेपणी सनबर्न धुकलपाक जाय आशिल्लो फुडें, सांगता काँग्रेस फुडारी आनी आदलो केंद्रीय मंत्री रमाकांत खलप। कळंगुटे दर्यादेगेर बेकायदेशीर चलपी दुकानांचेर थळावे पंचायतीन घाली धाड। बेकायदेशीरपणान चलतात धंदे, थळाव्यांच्या आरोपा वेल्यान पंचायतीन केली कारवाय। अपघातांचे सत्र सुरूच। नवे वर्स मनोवपाक आयिल्ल्या पर्यटकांचे गाडयेवेलें नियंत्रण गेल्ल्यान मांडवी पुलाचेर जालो अपघात। 2 जाण जखमी, उपचारा खातीर जीएमसी भरती। घुंवळी वखदां तस्करी प्रकरणात मडगांव पुलिशेची दडक कारवाय। अरुण गणेशनाक केलो अटक। सुमार 1 लाखांची गोळे वखदां केली जप्त। फुडलो तपास सुरू। मोठ्या प्रमाणात बर्फ पडपाक लागिल्ल्यान श्रीनगर जम्मू हायवे बंद। विमान सेवाय पडल्यात आडकून। श्रीनगर गुगल मार्ग बंद जाल्ल्यान पर्यटक श्रीनगरांत पडल्यात आडकून। आता खबरो विस्तारान। आदले प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग हांच्या कुडीर निगमबोध घाटाचेर अंत्यसंस्कार जालो। गृह मंत्रालयान अंत्यसंस्काराची सगळी वेवस्था केल्ली। मजगती स्मारका बाबतींत भाजप आनी काँग्रेस पक्षान वाद सुरू आसा। स्मारका खातीर सुवात निश्चित करूंक नाशिल्ल्यान काँग्रेसीन केंद्र सरकाराचेर फोग काडला। मजगती तांचे स्मारक बांदतले, मात वेळ लागतलो अशें केंद्र सरकारान म्हणलां। आदले प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग बिरेस्तारा संवसाराक अंतरले। श्वास घेवपाक त्रास जातालो, हे खातीर तांकां दिल्लीच्या एम्स हॉस्पिटलांत दाखल केल्ले। पिरायेच्या 92 वर्सां तांणी निमणो श्वास घेतलो। तांच्या मरणा लागून देशभर 7 दिसांचो दुखवटो जाहीर केला। शेनवारा सकाळीं 8 वरांचेर तांची कूड काँग्रेस मुख्यालयांत हाडली। उपरांत गोंय काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव आनी काँग्रेस आमदार आल्टन डिकोस्टा हांच्यांनी तांकां आर्गां ओंपली। तांकां राजकी सन्मान दिवन तांचेर निमणे संस्कार केले। Bureau report, Gomantak TV. भारताचे आदले प्रधानमंत्री मनमोहन सिंग हांच्या मरणाक लागून देशांत दुख्खाचें वातावरण आसतना गोंयांत सनबर्न जावप योग्य न्ही। म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार गोंय सरकारानूच 7 दिसांचो दुखवटो जाहीर केला। अशा वेळार सनबर्न लेगीत फुडें धुकलपाक जाय आशिल्लो अशें काँग्रेस फुडारी आनी आदले केंद्रीय कायदो मंत्री रमाकांत खलप सांगतात। आयकात। की जर आमी शोक मनयता, दुख्ख जर जाला आमकां सगळ्या देशाक, तर हे एंटरटेनमेंट वगैरे ज्यो कांय गोष्टी आसात त्यो खंय तरी आमी आळाबंद घालपाक जाय। पर्टिक्युलरली ज्या जाग्यार सरकारचो संबंद येता त्या सनबर्न आदीच ह्या सनबर्न ह्या महोत्सवाक लोकां तर्फे मोठो विरोध जाल्लो। अशें आसूनय गांवांत 2 तोट पडले आनी शेवटी परवानगी दिल्ली आसा। आतां अशा परिस्थितीन एकूय दीस उबे रावपाक जायना, 10 दीस 9 दीस सोडून द्या, पण हे निदान एक दिवस तरी बाबा ह्या सनबर्नान आमकां कांय करपाचें ना। कितें करतले जाल्यार एक शोक संगीत बी तसलें कितें लायात आनी आयकात। सो दुर्दैवाची गोष्ट ही की आमच्या गोव्यान अशा प्रकारचे उत्सव अगदी सुतकाच्या काळांत सुद्दां जातात आनी सुतक राष्ट्रीय सुतक आसा। एक अशी व्यक्ती आमच्यातल्यान गेल्या की जेणे ह्या देशाक एक अत्यंत उच्च अशें स्थान दिलें। जागतीक स्तरावरचो एक देश, आर्थीक बलवान देश म्हणून आमची गणना जाता ती त्यांच्यामुळे जाता आनी हे खुद्द पंतप्रधान सुद्दां मान्य करता आनी म्हणून आज देशान राष्ट्रव्यापी आठवडो सुतक जाहीर केल्लें आसा। हें कित्याक लागून म्हणलें कितें कोणाचो लक्ष ना, कोणाचो ह्या हेचे कडेन लक्ष ना। जाता दिल्या परवानगी करा तुमी, पण तांकां सांगू येता न्ही, तांकां सांगू येता बाबा 1-2 दीस तरी तुमी हो करूं नाका, तुमकां मागीर जाल्यार वाडोवन दिता, दिलात तुमी न्ही तो। कळंगूट वाठारांतली बेकायदेशीर दुकानां तशेंच पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकार हांचे मालकीचें दुकान कळंगूट पंचायतीन सील केलें। एकूच प्रॉपर्टी खुबश्या विक्रेत्यांक भाड्यान चलोवपाक दिल्ल्याचो आरोप थळाव्यांनी केल्लो। ते उपरांत पंचायतीन ही कारवाय केली। शेनवारा केल्ले कारवायेन पंचायतीन सुमार 5 दुकानां सील केली। फुडलो तपास सुरू आसा। कितें सांग सोदता आयच्या ड्रायव्हराक? कांयच ना, जें कितें कोणाक लायसन्सान घेवंक जाय तेणी लायसन्सान घेयात आनी बरे भाशेन काम चलत काम करात. जें कितें फुटपाथी जर आहा ते फुटपाथ लोकांक क्लीन करपाचें आनी बरे भाशेन तें जेवण कितें सोंपें तें करपाचें. कित्याक कालूय आमी आसल्यो एम.एल.एन आमकां इन्स्ट्रक्शन दिलें की हे बिरयानी काड म्हणून. एम.एल.एन पयलें इन्स्ट्रक्शन दिलें, मागीर पंचायतूय गेली तेच्या बराबर आनी आमी सगळें काडलें. सायज कितली शॉपां ही इलिगली हांगासर म्हणजे एका हितून 2 2 3 3 बिजनेस चलताले आमी पळयला. हय हय करेक्ट. हे एका शॉपान कॅशनट आहा, दुसरे तेच्या वयर हे आहा टाटूज आहा. सो असली 4 5 मेवल्या आमकां आनी उरलेली लायसन्सूच नासलें तांकां लायसन्स. सो आमी तांकां सगळ्यांक स्टॉप केल्या आनी मंडे आपयलें ताका पंचायतीन. कोणाक लायसन्स ना तितल्याकूय बंद केलें. आतां हांव नको ते प्रवीण आर्लेकराचे कोणाचें तें, सो तो मॅनेजर आहा तो सांगतालो म्हाका, पूण हांव नको. सो let see ना तो कोण ओनर येतलो तेन्ना तुका हांव सांगता मागीर. ओके. राज्यांत अपघातांचें सत्र हें सुरूच आसा. नवे वर्साक येवकार दिवपा खातीर गोंयांत साबार पर्यटकूय आयिल्ले आसात. मांडवी पुलाचेर जाल्ल्या अपघातान पर्यटकांचे रेंट कार गाडयेवेलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान मुखावेल्यान येवपी 2 दुचाकींक समोरासमोर टक्कर जावन 2 जाण गंभीर जखमी जाल्यात. उपचारा खातीर तांकां जीएमसीन दाखल केल्यात. ह्या अपघाताचो फुडलो तपास सुरू आसा. 25 डिसेंबराच्यान आमी जर पळयलें जाल्यार गोंयांत वेगवेगळे अपघात जाताना आमकां पळोवपाक मेळटा. त्याच बरोबर फक्त अपघात जावन म्हणजे लोक इंजर्ड न्हय तर 25 डिसेंबरा दिसाच जायते लोकांक म्हणजे 4 जाण जे लोक आसा तांकां मरण सुद्दां आयलें. त्याच बरोबर जर आमी पळयलें जाल्यार न्यू इयर जाता जाता वेगवेगळे अपघात जाताना आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी आयज सकाळीं 6:30 वरांचेर सुद्दां एक जो मांडवी ब्रीज आसा, ओल्ड मांडवी ब्रीज आसा, ताचेर सुद्दां एक म्हणजे 2 जाण जे आसा तांकां एक्सिडंट जावन तांकां खंय तरी इंजर्ड जाला आनी एकटो सारको सिरियस आसा. ही घटना जी आसा ती ओल्ड मांडवी ब्रीज आसा थंयसर घडली. एक रेंटेड कार जी आसा ती रॉंग वेन येवन ताणें 2 जे 2 व्हिलर आसा तांकां मोखले आनी तांकां खंय तरी म्हणजे खूब सारकी दुखापत जाली आनी एकटो गंभीर आसा. तातूंतलो एकट्याक जीएमसीन सुद्दां म्हणजे एडमीट केलेल्याची म्हायती जी आसा ती आमकां मेळटा. सुत्रां कडल्यान म्हायती मेळ्ळ्या प्रमाण तो जो रेंटेड कार जो चलयतालो ताचो खंय तरी दोळो लागल्या कारणान तेजी गाडी खंय रॉंग वेन गेली आनी तेणें 2 2 व्हिलरीक मोखल्याची सुद्दां म्हायती आमकां मेळटा. जाल्यार अश्योच अपडेट घेवन येतली. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. शेनवारा मडगांव पुलिशेन मालभाट वाठारांत धाड घालून तामिळनाडूच्या 30 वर्साच्या अरुण गणेशनाक अटक केलो. ताचे कडल्यान सुमार 1 लाखांची गोळे वखदां जप्त केली. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. मडगांव पुलिसांनी काल उसरा राती केल्ल्या एका कारवाये भितर तामिळनाडूच्या अरुण प्रसाद गणेशन ह्या 30 वर्साच्या युवकाक अटक केल्ली. ही जी कारवाय आसा ती ओल्ड स्टेशन रोड दामोदर लॉजाच्या फाटल्यान जाली आनी ह्या कारवाये भितर ही कारवाय जवळ जवळ 1 स्टार्ट जाल्ली ती 3:30 सुमार काबार जाली आनी हातूंत भितर अरुण प्रसाद गणेशना कडल्यान 1 किल 60 ग्राम सुमार गांजा मेळ्ळो, जाची इंटरनॅशनल मार्केटाक 1,09,600 रुपया किंमत आसा. आनीक ही कारवाय बरे वेळ चल्ली. ताजे नंतर मडगांव पुलिसांनी ताका पुलीस स्टेशनार हाडलो आनी आज सकाळीं तपास जो सगळो पंचनामा बी करून आज सकाळीं 8 सुमार ताका अटक केल्ली आसा. आतां मडगांव पुलीस ताका कोर्टा मुखार प्रोड्यूस करतले रिमांडा खातीर. ही जी कारवाय आसा मडगांव पुलिसांनी ती NDPS एक्टा अंडर केल्ली आसा आनी ताज्या कुटुंबियांकय ह्या अटकेची म्हायती दिल्ली आसा. सर्वोच्च न्यायालयाचे सगळे गायडलायन्स आसा ते फॉलो करून ही कारवाय केल्ली आसा अशी म्हायती आमकां मडगांव पुलिसां कडल्यान मेळ्ळ्या. मडगांव पुलीस आतां सद्याक ताजो तपास करतात तो म्हणजे हो अंमली पदार्थ ताचे कडेन आयलो खंयच्यान आनीक जावं हो कोणाक दिवपाक आयिल्लो हाजोय तपास मडगांव पुलीस करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू वलकानेकर. जम्मू काश्मीराची राजधानी श्रीनगरांत कालच्यान बर्फ पडपाक सुरवात जाल्या. श्रीनगरांत मोठ्या प्रमाणात बर्फ पडपाक लागिल्ल्यान श्रीनगर जम्मू हायवे बंद जाला. विमान सेवाय आडकून पडल्या. जम्मू काश्मीरांत जावपी स्नोफॉलाचो आस्वाद घेवपा खातीर देशभरांतल्यान मोठ्या प्रमाणात पर्यटकूय आयल्यात. श्रीनगर गुलमार्ग मार्ग बंद जाल्ल्यान पर्यटक श्रीनगरांत आडकून पडल्यात. आजच नुकतंच या ठिकाणी काश्मीरमध्ये आम्ही आलेलो आहोत. अतिशय आल्हाददायक आणि सुखद असा अनुभव या ठिकाणी आम्हाला मिळत आहे. थंडीची जी जाणीव आहे ती या ठिकाणी फार होत आहे आणि आम्ही सर्व कुटुंब या ठिकाणी एन्जॉय करत आहोत, आनंद घेत आहोत. फर्स्ट टाइम कश्मीर आया हो और जैसा मैंने सुना था कि यहाँ जन्नत है कश्मीर, वैसा ही मुझे यहाँ महसूस हो रहा है। काफ़ी अच्छा है। डल लेक में कल मेरा स्टे था नाइट में हाउस बोट में, काफ़ी अच्छा रहा मेरा एक्सपीरियंस। कल गुलमर्ग जाने वाला हूँ, उसके बाद मेरा पहलगाम में भी साइट सीन वगैरह है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे कश्मीर आके। और मैं नेक्स्ट टाइम अपनी पूरी फैमिली को लेके आऊँगा कश्मीर। This is the first time I'm coming to Kashmir, Srinagar. I like this weather, freezing and biting weather. I like it. आता आम्ही असा श्रीनगरान गेले 8 दीस श्रीनगरान उणे तापमान आसा। आज -5 मेरेन टेम्परेचर सकयल गेल्ले। दल लेक आसूं ना जाल्यार जवाहरलाल नेहरू बॉटनिकल गार्डनांतले लेक आसूं, सगळे फ्रोजन जाल्ले, आयस जाल्ले आसा। तो आयस फोडून मागीर शिकारा जे आसा ते पर्यटकांक घेवन वयता। आमी पळयता की सद्या श्रीनगरान पर्यटक येवपाक लागलेले आसा। गुलमर्ग आसूं नाजाल्यार दुसरे भाग आसूं, त्या भागांतले पर्यटक लास्टाक श्रीनगरार येतला, कित्याक श्रीनगरांतूच एअरपोर्ट, रेल्वे स्टेशन जे आसा ते श्रीनगरांतल्यान आसा। श्रीनगर हें तशें पळयलें जाल्यार काश्मीराचें प्रवेशद्वार म्हणपाक येता। ह्या हितून आतां पर्यटक येवपाक लागले आनी आतां सगळो जो वेवसाय आसा श्रीनगरांतलो तो आतां सुरू जावपाक लागला। पूण थंडी इतली सकाळी आसता की कोणाकूच घरा भायर या हॉटेला भायर पडपा सारकें दिसना। ताका लागून सकाळी 10 मेरेन रस्त्याचेर तशें कोण आसना। तेचे उपरांत ट्युरिस्ट हळू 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 येवपाक लागता आनी आतां दनपार जायत जशी येता तशी ट्युरिस्टांची संख्या वाडपाक लागता। हांव अवित बगळे, गोमंतक टीव्ही खातीर श्रीनगर। कुळ्या दुदसागर धबधब्यार पर्यटकांक व्हरपी जिपींच्या उणावाक लागून पर्यटकांक त्रास सोंसचे पडटा। वराची वरां जिपीची वाट पळोवन तांकां परतून वचचें पडटा। ताका लागून जीप टूर समितीन जीप गाडयांनी वाड करपाची मागणी सरकारा कडेन केल्या। पळय, सीएमाच्या मार्गदर्शना खाला हांगा 270 गाडी अलॉट केल्ली आसा। तश्योच आमी आयज पीक जो सिजन आसा, पीक सिजन, त्या सिजना कडेन आमी सीएमा कडेन रिक्वेस्ट केल्ली। आमचे माननीय मुखेलमंत्री तशेंच आमचे माननीय मिनिस्टर विश्वजीत राणे तेजे कडेन आमी रिक्वेस्ट केल्ली की पीक सिजना तरी आमगेल्यो एक 325 तरी गाडी हें करच्यो अशें म्हणून। पूण आयज आमकां खंयच येना। आमी वारंवार प्रयत्न करीत आहा, अशें आमदाराक सुद्दां आमी सांगलेलें आसा, पूण खंयचे खंय कांयच ना सद्या तरी। सद्या 270 गाडी आतां आतांच्या काळान तुमकां कमी पडटा हे 2-3 सिजनाक। क्रिसमसा जेन्ना पीक सिजन आहा पळय ते ह्यो गाडी 270 गाडी कमी पडटा। आतां तुमची मागणी कितें आसा हेजेर? आमची मागणी, आमी रिक्वेस्ट करता गोंय सरकारा कडेन की ह्या पीक सिजना तरी गाडी तरी 300 तरी लास्ट करा। आमी 325 तुमकां सांगल्या, पूण खंय तरी एक 300 तरी तुमी करच्यो अशें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता, इतलेंच। मायनिंग विरोधांतल्या आंदोलनात सदांच फुडें आशिल्ली पिळगांवची सरपंच मोहिनी जल्मी हांकां सरपंच पद वगडावचें पडलां। तांच्या आडचो अविश्वास थाराव पास जाल्ल्यान तांकां सरपंच पदाचे कदेली वयल्यान सकयल देंवचें पडलें। मये मतदारसंघात येवपी पिळगांव ही 7 पंच वांगड्यांची पंचायत आसा। तातूंतल्या उपसरपंच सुनील वायंगणकर हांचे सयत शर्मिला वालावलकर, उमाकांत परबगांवकर आनी चेतन खोडगिणकर ह्या 4 पंच वांगड्यांनी सरपंच मोहिनी जल्मी हांचे आड अविश्वास थाराव हाडिल्लो। ह्या अविश्वास थारावाचेर चर्चा करपाक शुक्रारा पंचायत मंडळाची खासा बसका आपयल्ली। हे बसकेक अविश्वास थाराव हाडिल्ले 4 पंच वांगडी हजर आशिल्ले, जाल्यार मोहिनी जल्मी हांचे सयत उज्वला बेतकेकर आनी स्वप्नील फडते हे 3 पंच वांगडी बसकेक हजर रावूंक ना। हे बसकेंत मोहिनी जल्मी हांचे आड हाडिल्ल्या अविश्वास थारावाचेर चर्चा जावन निमाणे हो अविश्वास थाराव 4-8-0 अशा मतफरकान पास जालो। हे बसकेक निरीक्षक म्हण दिवचलच्या गटविकास कार्यालयांतले अधिकारी नवनाथ आमरे हजर आशिल्ले। तांकां पंचायत सचिवान सहकार्य केलें। सरपंच पदाचे कदेली वयल्यान सकयल देंवयिल्ली मोहिनी जल्मी हांची सदांच मायनिंग विरोधात भुमिका आशिल्ली। पिळगांव गांवांत सद्या जे शेतकारांचें आंदोलन चलता त्या आंदोलनात मोहिनी जल्मी ही सुरवाती पासून सक्रीय आशिल्ली. ताका लागूनच मोहिनी जल्मी हांकां सरपंच पदाचे कदेली वयल्यान सकयल देंवयल्या आसूं येता असो अशी एक चर्चा सद्या पिळगांव गांवांत चालू आसा. मजगती मोहिनी जल्मी ही सद्या गोंया भायर आसा. आपणाक सरपंच पदाचे कदेली वयल्यान सकयल देंवोवपा फाटल्यान राजकारण आसूं येता असो दुबाव तिणें तिचे कडेन संपर्क केलो तेन्ना उक्तायलो. आतां पळोवचें पडटलें पिळगांव पंचायतीच्या सरपंच पदाची माळ कोणाच्या गळ्यात पडटा तें. पिळगांव पंचायतीचें सरपंच पद हें बायलां खातीर राखीव आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. बेघर जाल्ले शिरगांवचे देविता गांवकर हे गरीब बायलेक आतां पक्के घर मेळटले. देविता हिका घर मेळचें म्हूण मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हाणें फुडाकार घेतला. तांच्याच हजेरीन शेनवारा ह्या घरकुलाची बुन्यादी घातली. फाटल्या जुलय म्हयन्याच्या 15 तारखेक पावसाच्या तडाख्यात देविता गांवकर हे बायलेचे मातयेचें घर कोसळिल्लें. तेन्नाच्यान ती बेघर जाल्ली. ती सध्या लग्न करून दिल्ल्या चलयेच्या घरात रावता. निराधारांक आधार ह्या उपक्रमा खाला मयेच्या सातेरी सेवा संघा वतीन हें घर बांदून दितले म्हूण मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी आश्वासन दिल्लें. ते प्रमाण शेनवारा तिच्या घरकुलाचो बुन्यादी फातर घालो. घर जुलय म्हयन्याच्या पावसान भर पावसान हें घर कोसळ्ळें आनी ही जी आपत्ती आमच्या एक भयणीचेर येयली ती आपत्ती दूर करपाचो प्रयत्न सातेरी सेवा संघ जे स्वर्गस्थ अनंत विष्णू शेट यांच्या संकल्प ही साकार जाल्ली आहा आनी अनाथांक आनी निराधार लोकांक मदत करची हे उद्देश घेवन आयज ही सातेरी सेवा संघ आयज कार्यरत आसा. आयज ह्या कामाचो शुभारंभ म्हणजेच ह्या घराच्या वास्तूचे बांदकामाचे भूमिपूजन आनी पायाभरणी हांगासर जाली. विधिवत पुरोहिताच्या हस्ते आनी जो यजमान आसलो तेज्या हस्ते हांगासर हे संपन्न जालें. आनी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आमच्यो गांवच्यो सरपंच वेदिका शिरगांवकर, उपसरपंच सूर्यकांत पाणी, आमचे देवराज गांवकर ज्यांच्यांनी खूब मदत तांकां केल्ली आसा आनी हें सुद्दां कार्य घडोवन हाडपाक लागून त्यांचो मोठो वांटो आसा. बरोबर बरोबर. आयज आमकां तेंच्यांनी उत्साहीत केलें, प्रोत्साहीत केलें आनी सगळ्या ग्रामस्थांनी आयज जेंकां जो सपोर्ट केलो त्या आदाराचेरूच आमी हें काम सुरवात करता फुडें केल्लें आहा. देवीच्या आशिर्वादान आनी सगळ्यांच्या पुण्यायेन हें काम फुडें घेतलेलें आसा. आमी आयज अशा निराधार व्यक्तींक हेल्प करप, मदत करप हें आमचें परम कर्तव्य जावन आहा अशें आमी मानता आनी ह्याच उद्देशान आयज ह्या कामाक सुरवात जाल्ली आसा. सगळ्यांचें सहकार्य अशेंच लाभात रावचें. सगळे असंख्य जे हांगासले हितचिंतक कार्यकर्ते भाव सगळे जाण हांगासर जमले. लागलो म्हणून हांव म्हटलें चेडवाक वयता आनी पळोवन येता म्हणून सांगलें ताका. ते म्हणूंक लागले म्हाका नाका वचोंक, तूं पावस पडटा म्हणून. हांव हांगासर येयलें, येवपाक भायर सरलें, हें नाका म्हणून सांगलें. सांजचें चल म्हणटा म्हणून रावलें आनी आतां म्हणलें सांजचें वचोन केन्ना येतलें. जुलयाचे 15 तारखेर वारेत पडली म्हणून हांगा कोणी फोन केलो आमकां. तशेंच मागीर हांव हांगा येयलें. येवन पळय जाल्यार सगळो लोक हांगा भरला आनी सगळे भुरगे हांगासर जमले. हांगासर आनी सगळ्यांनी आमी वावरूंक लागली आनी प्रजोत पणजेकार येयलो हांगासर पळयलें, देवराज गांवकारान पळयलें, कापेत हेवटेन तेवटेन बांदूंक लागले, वाशे घातले. आता जातलें तुमच्या घरात, टेन्शन घेवपाची गरज ना. बिफोर जात्रा तुमच्या घरान सायबीण बऱ्यापैकी येतली हांगा, नाटो बिटो जातलो, सगळें जातलें. पेरोल घातले आमचे उमेश गांवकार वयर चडले, कापेती घातली, परत कापेत पळय पोर म्हाजो. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मायनिंग प्रश्नावयल्यान अडवलपाल गांवांत असंतोष पातळिल्लो आसतना शुक्रारा दिवचले जाल्ले बसकेन मात वेगळेच चित्र पळोवपाक मेळ्ळें. अडवलपालच्या कांय लोकांनी मायनिंगेक समर्थन दिलें जाल्यार मायनिंग चपक्यांतल्यान गांव वाचयात अशी मागणी चडशा लोकांनी लावन धरली. गांव काबार करपी मायनिंग वेवसाय आमकां नाका अशी अडवलपालच्या चडशा लोकांची भुमिका आसा. ते खातीर लोकांचो संघर्श चालू आसा. फाटल्या आयतारा कांय थळाव्या लोकांनी गांवांत मूक मोर्चा काडून अडवलपाल पंचायतीक निवेदन दिलां. ह्या फाटभुंयेर मायनींग प्रश्नाचेर लोकांचें म्हणणें आयकून घेवपा खातीर दिवचलच्या उपजिल्लोधिकारी कार्यालयांत अडवलपालच्या लोकांची एक म्हत्वाची बसका आपयिल्ली. आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये हांच्या मार्गदर्शना खाला शुक्रारा ही बसका जाली. ह्या बसकेक उपजिल्लोधिकारी रोहन कासकर, मामलेदार प्रवीण गांवस, हेर अधिकारी आनी फोमेंतो कंपनीचे प्रतिनिधी हजर आशिल्ले. पंचायत मंडळा सयत 150 परस चड लोक हजर आशिल्ले. आमच्या शेतान माती घेतलेली आसा, 15 वर्सां जाली, ताका कोणें पळोवंक ना. मायनींग सगळें पाड घातलें आनी गेलें. म्हाजी शेतां हेंच्या लिजान ना, हेंचें जें पिठाचें उदक येता पळय तें सगळें म्हाज्या शेतान. तेच्या आतां तें फुडें कसो कोणी इन्स्पेक्शनूय करूंक ना, कोणी येवन पळोवंकूय ना आनी मायनींग तेन्ना आमकां विसरूंकूय बी ना. हांगा सांगोनी की बाबा कोणाक तरी डॅमेज गावल्या म्हणून, लुकसाण भरपाई दिल्या मायनीन म्हणून कोणीच सांगोनी. 50 वर्सांनी मायन चालू आसा. हायकोर्टान, सुप्रीम कोर्टान बॅन हाडले तेजेर, सगळे लोक घरा बसले. तेन्ना पोट नासलें ट्रकवाल्यांक, पयलीं जे ट्रक घेतलो तेन्ना ट्रकवाल्यांक पोट नासलें, कामगारांक कामवाल्यांक पोट नासलें, तांकां कोणी दिल्या? मायनवालो एकलोच हें करता, आं तांकांच पोट आहा न्हू. जेन्ना मायन चलता सायडीचे जागा आनी पिड्ड्यार जाता. आतां गोमेंतो जागो जाल्यार आतां इशू करपाक सगळें तुमी दिल्या उपरांत पयलीं करपाचें ना, गव्हर्मेंटाक काय करपाचें ना, तुमकां काय करपाचें ना. आतां तुमकां सांगता, आतां तांकां सेम दिल्या तर आख्ख्या वाड्याच्या करतले कितें तुमी? 2 मिटराचेर घरां सगळीं 2 मिटराचेर. लक्षात घ्या, कोई भी काम बिना परमिशन का नहीं करेगा. सरकारी परमिशन का एक भी काम हम वहाँ नहीं करेगा. सर आपके दोस्त मैम बोल रहे हैं, we will be not doing any activity we not we can't do that is exact and that is the way हम लोग Fomento no is known for doing mining और उस तरह से हम करने का. Now coming to the second question on the the lands which are falling in, the houses which are in, the temples which are falling. For everybody's knowledge, हमारे माइनिंग के पूरे लाइफ में उस दिवाले में और किसी के घर में माइनिंग नहीं है. I am telling it in front of everybody. किसी का घर माइन के माइनिंग के दौरान माइनिंग में नहीं आ रहा है. किसी का कोई भी टेम्पल हमारा जो भगवान का जगह है वो माइनिंग में नहीं आ रहा है. उसके अलावा उससे 50 मीटर का दूरी हम लोगों को एक मेंटेन करके रखा है, सो that वो बफर रहेगा और उस पूरे स्ट्रक्चर को कोई नुकसान नहीं होने वाला है. मायनिंगेचे खूब इशू आसले आनी तांचे इशू न्हू जेन्युन आसले. म्हाका सगळ्यान पयलीं हांव तांकां रिक्वेस्ट सुद्दां केला, इशूज घालात, बेश्टे तुमी आपापसात झगडून तुमचे इशू सॉर्ट आवट जावचे ना. प्रत्येक जाणान दिसलें मेन इशू आसलो कितें तर तेजी घरां आनी जे देवूळ आसा ते लिजाच्या भायर काडपाचो. It's is a genuine question, हांवूय ताका फॉर आसा. दुसरो इशू कितें आशिल्लो, तांचे वॉटर टेबल डावन वता, म्हणजे तांकां म्हणटा कितें एप्रील मे म्हयन्यान कशें उदक गावतलें कित्याक ते खणटा. तिसरें सद्या ते पंपींग करता तें उदक कोणाच्या तरी घरांनी बी वता, सो ताचेर तेंच्यांनी म्हणजे उपाय घेवपाचे. चवथें जें आसलें पळय एक इशू तांचो कितें आसलो, कोणाचोच न्ही की मायनींग बंद जावंक जाय बी असो नासलो. मायनींग चालू आसलें पूण सस्टेनेबल मायनींग चालू आसपाची आनी हांवूय त्याच मताचो की मायनींग चालू आसून सस्टेनेबल लोकांक जाय. परत तेंच्यांनी कितलेशे आमच्या पंचायतीक प्रॉमीस केल्ले गोश्टी ते तेंच्यांनी करपाचे. प्लस केसीस एक 70 जाणांचेर आसा ते केसीस काडपाचे. आतां थोड्यांक आमच्या ग्रामस्थांक लेटर आयला एडिशनल कलेक्टरा कडल्यान सर्फेस एरिया घेवच्या खातीर. तेंचें म्हणणें कितें, तुमी आमकां लेटरां धाडचे, आमकां कॉन्फिडन्सान कितें घेवंक ना. पण ह्या हाका मिटिंगेक कंपनीवाले आसले, पूण कंपनीवाल्यान जेन्ना उत्तर दिलें तेन्ना तेणी म्हाका दिसता थोडे लोक तेंच्या बरोबर इन टर्म्स टॉकिंग आसात, एग्रीमेंट बी आसात, कळ्ळें न्ही तुका. आमचे कंपनीवाले उत्तर दिलें, तुमी आसले, प्रेस आसले, सो तुमी सगळे पळयल्ले आसात. म्हजो एकूच रिक्वेस्ट कंपनीवाल्यांक की हे जे तेंच्यांनी उत्तरां दिली म्हाका वर्बल नाका, म्हाका बरोवन उत्तरां जाय. कित्याक कंपनीचो ऑफिसर तो बदलू शकता, फाल्यां डेप्युटी कलेक्टर, पूण बरोवन जर उत्तर दिलें it will remain as a minutes of meeting आनी आमच्या गांवकर गांवांतल्या लोकांक विश्वास जाता. बसका आयोजीत केल्ली सुवात अपुरी आशिल्ल्यान बसकेचे सुरवातीक कांय लोकांनी बोवाळ घालो. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. सरकारान प्लास्टीक वापरपाक बंदी घाली आसून सुद्दां गोंय आजुनूय प्लास्टीक मुक्त जावपाचें नांवूच घेना. वचत थंय लोक फकत प्लास्टिकाच्यो पोतयो घेवन फिरतना दिसून येता. पळयात पुराय बातमी. सरकारान प्लास्टिकाचेर बंदी घाल्या अशें आसून लेगीत पणजे बाजारांत मात कांय बाजारकार अजुनूय प्लास्टीक पोतयांचो वापर करतना दिश्टी पडटात. प्लास्टीक पोतयांचो वापर आतां दिसपट्टो जाला. पूण सरकारान लोकां मदीं जागृताय करून लोकांक कपड्याच्यो पोतयो वापरपाक लावच्यो अशेंय कांय जाण उलोवन दाखयतात. आयकात तांचें म्हणणें. लोकांची सवय बदलायला लागेल आणि सवय बदलण्यासाठी सरकारने काय करावं असं खरं म्हणजे गरज नाही आहे, पण सबसिडाईज रेटमध्ये अगदी स्वस्तात त्यांना कापडी पिशव्या किंवा काही गृहोद्योग किंवा अशाच काही गरीब लोकांना ह्या पिशव्या बनवण्याचं काम देऊन त्यातून त्यांना पण उत्पन्न होईल आणि लोकांना पण ती एक सवय लागून जाईल. प्लास्टीक यूज करता म्हणजे कितें तें भायर वता न्ही, तें ताका जेन्ना पळय उडयलें तें गटारान बी तें गोरवां खाता आनी ती मागीर पोटान वता. ओके, प्लास्टीक कित्या खातीर यूज करप ना अंकल? प्लास्टीक यूज करप ना म्हणजे it is not destructible, म्हणजे तें डिस्ट्रॉय करपाक जायना, त्या खातीर एक तें हें करप आनी एनवायरमेंटाकूय आनी एनवायरमेंटाक बरी पडटा. आपण सगळ्यांनी जर प्लास्टिक बॅग न वापरता अशा प्रकारच्या कॉटनच्या बॅग्स वापरल्या तर पर्यावरणाची हानी होणार नाही. आणि तुम्हाला माहिती असेल तर ना प्लास्टिक बॅग गायी वगैरे सगळ्या खातात आणि त्याच्यामुळे प्रॉब्लेम होतो. इवन ना गटारामध्ये प्लास्टिक बॅग जमतात आणि पाण्याचा निचरा बरोबर होत नाही. अशा वेळेला तुम्ही जर कॉटनच्या बॅग वापरल्या तर प्लास्टिक इकडे तिकडे कोणी कॉटनच्या बॅग टाकणारच नाही, कारण त्याचं महत्त्व सगळ्यांना माहिती आहे. आणि कारण आपण we are spending so much money on this. So आपण जर प्लास्टिक बॅग नाही वापरल्या तर आपल्याला ना सगळ्यांना त्याचा फायदा होईल, आपोआप आपला देश चांगला होईल. सगळ्या गोष्टी जर चांगल्या झाल्या आणि सगळ्याचा निचरा जर व्यवस्थित झाला तर मला असं वाटतं की आपणच आपल्या देशाचे नागरिक आहोत आणि आपण जरी काळजी घेतली तर आपल्याला लोक जे बाहेरून येतात इथे आणि इकडे तिकडे कचरा बघतात आणि त्याच्यामुळे कसं होतं की ती आपली जी इमेज बाहेरच्या देशात जाते ती खूप वाईट जाते. एवढं छोटीशी जर एक जर तुम्ही आपण सगळ्यांनी खबरदारी घेतली तर मला वाटतं आपलं भवितव्य, आपल्या सगळ्यांचं भवितव्य खूप चांगलं आहे. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान वर्षा आश्वेकर. गोमंतक टुडे हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.